जाएन संधू काका संदेश कॉन्ग्रेजुलेशन मोशन मूव जाली वेगवेगळी बिलां पास जाली आनी हें करता आसतना ताण तणाव आसलो जाल्यार खेळीमेळीच्या वातावरणांत ही असेंब्ली जाली. सर हितून ह्या असेंब्लीन तुमचे डिमांड्स आले तेन्ना आतां बंच केबलाचो विषय खूब गाजलो खूब गाजलो आनी एकदम गाजलो आनी हांव हें म्हटलां इट वॉज अ डिजास्टर दॅट टायम आनी त्या खातीरूच आमी जी कमिटी काडली आज इन्वेस्टिगेशन करपा खातीर जी करपा खातीर कमिटी काडटा ती आमचो विजिलन्स चीफ आसा आमचो चेअरमॅन सी एस ताका चेअरमॅन केला ताज्या नंतर सेक्रेटरी आसा आनी एक टॅक्निकल ऑफिसर आसा. सर आयज असेंब्ली जेन्ना स्टार्ट जाताना कला अकादमीचेर गाजली आनी आयज कला अकादमीचो रिपोर्ट हावसान दवरला तुमी पयला आसतलो पूण रिपोर्टान दिला पूण डिटेल वाचपाक जाय ताणें तो प्लेस केला म्हणलो टेबल ऑफ द हाऊस तो वाचले शिवाय आमकां एक कॉमेंट मिनिस्टर म्हणटालो ते करोजनाचे एका लागून विशय ताचेर हांव कांय उलयना हांव रिपोर्ट वाचल्या नंतर ताचेर उलोवं शकता. सर आनी एक म्हणजे भूमिपित्र बील सबमीट केलेलं परत भूमिपित्र बील हे वेगळे वेगळे तरेन आशिल्ले आनी त्या वेळार हांवें ते ओपोज केल्ले सो ते